सोमारा नुस्तेमारी खात्याचे जिल्लो अधिकारी गणेश भरवे हांणी कुटबोना जेटीच्या बोट धनया वांगडा बसका घेतली. उपरांत सगळ्या टाकयांक उदकाचो पुरवठो करपी बोरवेलांची नुस्तेमारी खात्याच्या प्रयोगशाळेत चांचणी जातली. तशेंच कुटबोना जेटी नितळ दवरपाचो आदेश ई वल्लावन हांणी दिलो. कुटबोणाक पयले येयले आनी आमकां मेळ्ळे, आमचे विचार जायते तेमी मागून घेतले आनी जायते आमी बसा बसलेली आनी आमी प्लॅन घातले ते म्हाका साकार जातले अशें आमकां दिसता. सो न्यू तुमचे बोटीचे टॉयलेट ओके, आमकां आज नोटीस येयल्ली आनी दोनदां नोटीस येयली, दोन टॉयलेट इन्स्टॉल करून सांगता ते. आमी तेका फ्लायटीचो एक एग्जाम्पल दिलो. फ्लायटीचेर आसताय 160 पॅसेंजर आनी आमचे बोटीर आसताय 15 ते 20 ते 25 लोक. जाल्यार दोन दोन टॉयलेट कित्याक जाय? आमकां सांगला ताका न्यू ट्रॉलर्स पळय येताय वो मॉडिफिकेशन वयताय, तांकां तूं प्लॅन पास कर, मिनिमम 1 टॉयलेट आसतो. आता दोन टॉयलेट पळय आतां कंपल्सरी म्हणले तेमी विदावट दोन टॉयलेट तो गायना पास करपा न्हू, ते आमी तांकां विचार करले आनी आमकां परतून लेटर करता. तुम्ही एफपीएसआयची मिटिंगेचे meeting was totally good, conducive, सारकी बरीच बायन जाल्या आनी आमी सजेशन घातलें. आमकां आमची फिशरीज रोड आहा, एप्रोच रोड टू जेटी, आमकां प्रत्येकदां आरटीओ फायन घाताय आमच्या ड्रायव्हरांक, एजंट्सांक, ट्रकांक. आमी लास्ट आमची डॉक मॅनेजिंग कमिटी मिटींग जातली, आमी तांकां प्रश्न सांगलेलो आमी फायन घाताय हें घाताय, आमी तोय प्रश्न मांडला. ती गॅझेट ऑफिसरा नोटिफाय कितें कर म्हणून, ती पार्किंग स्पेस म्हणून कितें अरेंजमेंट केला, कितें आमी अरेंजमेंट केला with with help of fishery department, P I Cuncolim, transport सगळें अरेंजमेंट केल्लो. थिंग वेहिकल करपाक जाय. म्हाका फिशरी डिपार्टमेंट अजून आरटीओ पळयलें ना, thing along the road, jetty road, thing vehicle park करची ती आमकां तेंय फॉलोअप करता. Regarding the usage of the new jetty, आम सांगलें तो बॅरिकेड पळय घातला न्हू न्यू जेटीचेर इनॉग्रेट करपा आसलो सीएम 2 तारखेर 3 तारखेर, आम सांगलें तो बॅरिकेड काड म्हणून. तो जेआयडीसी म्हणटा that is not feasible to take the 6 wheelers, 4 wheelers okay म्हणटा, 6 व्हिलर्स तो व्हरोंक जायना. What is the purpose of building such a jetty? We have in fact asked the department to create awareness in all the jetties, whether it is in private or the government, the fisheries department jetties. In all the jetties, we have asked them to follow all these things. In fact, we will come out with some SOP by the department incorporating all these things, covering all the jetties.